वासू मेंगांवकर सांगेचो 2 फावटी MLA सांग्या वाठाराक जेन्ना जालो तेजे नंतर खंय तरी सुभाष फळदेसाय तिकेट मेळ्ळी. वासू मेंगांवकर पॉलिटिक्सांतल्यान पयस गेलो, BJP पासून पयस गेलो आनी अशा टायमार जेन्ना 2020 आयज खंय तरी वासू मेंगांवकर पार्टीक गरज जाली की हेजो व्हडलो जो कारभार आसा एग्रीकल्चर मोर्चा जो गोंया खातीर इम्पॉर्टंट अशा टायमार वासू मेंगांवकराक गोंयचो जो किसान मोर्चाचो अध्यक्ष केला आनी आमचे समोर आसा आयज वासू मेंगांवकर. ह्या बद्दल जेन्ना गोंयची जनता तुजे कडेन एग्रीकल्चरा बाबतींत आमी उलयतले, गोंयाक आयज निदान तुजे सारकी मनशाची गरज आसा आनी अशी टायमार पार्टीन तुजेर ही जबाबदारी दिल्ली, अशी टायमार गोंयची जनतेक कितें सांगपाक सोदता तुमी? जी पार्टीन आज म्हाका जबाबदारी दिल्ली आसा ऑल गोवा किसान मोर्चाचो अध्यक्ष म्हणून, ही जबाबदारी हांव पूर्णपणे ज्यो शेती संबंदीत ज्यो काही अडचणी आसात, ऑल ओव्हर गोवा खुबश्यो अडचणी आसात, शेतकारांच्यो ज्यो अडचणी शेती संबंदीत आसात त्यो पार्टी माध्यमांतल्यान ज्यो सरकारा पर्यंत व्हरून जो आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावं आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री हांचे पर्यंत व्हरून ह्यो सोडोवपाचे म्हाजे प्रयत्न आसतले. त्याच बरोबर ज्यो काही हे आसात शेतकारांची संघटना खंयचो एक विशय मुखार व्हरतलो जाल्यार आमी शेतकरी एकत्रीत जावपाक जाय, संघटीत जावपाक जाय. ह्या बाबतींत म्हाजे प्रयत्न आसतले. शेतकऱ्यां पर्यंत वेगवेगळ्या भागाक हांव म्हाजो प्रवास करून शेतकारांच्यो अडी अडचणी जाणून घेवन त्यो फुडें व्हरपाचे म्हाजे प्रयत्न आसतले. तुमी 2 फावटी सांगेचे आमदार आशिल्ले आनी तुजी काळ आशिल्लो त्या टायमार थोडी कामां तुमी जेन्ना लँड एक्विजिशन म्हणा अशें म्हाका याद आसा नेत्रावळीचो ग्रावंड, भाटीचो ग्रावंड, तसोच वाडेचो ग्रावंड, ज्या टायमार तुमी हो ग्रावंड करपाक जेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मांडलें, थोडे सरपंचांनी त्या टायमार तुमकां हेल्प केलो. आयज खंय तरी ग्रावंड तशेंच आसा, ह्या बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसा? एक्चुली कित्याक हे ग्रावंडाचे सगळे संपूर्ण सोपस्कर पूर्ण जाल्ले, जमीन आमचे ताब्यात मेळ्ळी. त्या नंतर बाकीच्यो ज्यो टेंडर जावं इतर फॉर्मेलिटी जावन काम सुरू जावपाक जाय. म्हाका दिसता काम सुरू जाल्लें, पूण आज जवळ जवळ 10 वर्सां जायत येयली. तरी पूण तें म्हाका दिसता भाटीचे ग्रावंडाचें काम हें इनकम्प्लीट आसा. तशेंच वाडेचें काम कंप्लीट जाल्लें ना, नेत्रावळीचें काम अर्दवट्यार आसा. हें काम म्हाका दिसता लोकप्रतिनिधी आयचो जो आमदार आसा हेणी जर लक्ष घालून हें काम जर हें केल्लें जाल्यार निश्चितपणे म्हाका दिसता गेल्ल्या ह्या कामाक तरी पूर्ण जावपाक जाय आसलें. कित्याक हें काम हें ग्रावंड जर कंप्लीट जालें जाल्यार जे लोकल जे हे भुरगे आसात तांकां एक बेनिफीट मेळटा खेळपाक जावं बाकीचें हें करपाक. तें काम जाता तितलें बेगीन पूर्ण जावपाक जाय अशी म्हाजी इच्छा आसा. सोशल मिडियाचेर आमी खूब कमेंट पळयले तुजे बद्दल, जे लोक उलयता की म्हणटा वासू मेंगांवकर थंड स्वभावाचो मनीस, येणाऱ्या काळाक जेन्ना वासू पार्टी जॉयन जाला खंय तरी आमी वासू फाटल्यान रावतले, अशें जेन्ना कमेंट सोशल मिडियाचेर येवपाक लागल्या त्या टायमार एज अ वासू मेंगांवकर तुमी जी मुखाल्ली येणारी असेंब्ली इलेक्शनां आसा 2020 तुमी पार्टीचो BJPचो दावेदार सांग्या पासून आसा काय ना? ह्या विशयाचेर उलयतलो जाल्यार आज म्हाका पार्टीन स्वताहून म्हाका पार्टीन इनवॉल्व जावपाचें हें केल्लें आसा आनी त्या विशयानुसार हांव पार्टीक भितर प्रवेश केल्लो आसा. जी तिकेटी बाबतींत उलयता जाल्यार तिकेट ही इलेक्शनाच्या लास्ट स्टेजीर डिक्लेअर जाता जावं ठरता. तिकेट कोणाक मेळटली न मेळटली, म्हाका मेळटली जावं आनी कोणाक मेळटली हें आज हांव कांय सांगपाक शकना. पूण म्हाजें एक हें आसा की पार्टीचें जें काम आसा, जें म्हाका दिली ती जबाबदारीचें काम आसा तें काम करीत रावपाचें. तेज नंतर पार्टी ठरयतली कोणाक तिकेट दिवपाची कितें, आनी हो विशय पार्टीन फुडें व्हरपाचो आसा. हेजेर हांव कांय आतां सांगपाक शकना. पण येणाऱ्या काळात समज पार्टीन तुमकां तिकेट दिली जाल्यार तुमी लडपाक तयार आसा काय ना? पार्टीन तिकेट दिल्यार हांव अवश्य, कित्याक म्हाका लोकांची कामां करपाक जाय. सपोज पार्टीन तर म्हाका तिकेट दिली तेजें हांव जरूर हें करपाची म्हाजी तयारी आसतली. सांग्याचे बद्दल आमी जेन्ना उलयतले म्हाका दिसता इशू खूब आसा. एग्रीकल्चराचो इशू आसा, बाकीचे ग्रावंड्स इनकम्प्लीट आसा, बाकी प्रसाद खंय तरी दिसता तुका ज्या पद्दतीन MLAन काम करपाक जाय करता सारकी काय खंय तरी स्लो गती धरल्या? आतां कशें आसा
जी कामां आतांच हांवें सांगलें जी कामां जी सपोज कोणूय म्हाजे टायमार हांव जेन्ना म्हाजें प्रपोजल हांवें हें केल्लें हांवें हें प्रपोजल लोकां केल्लें की म्हाका दिसलें ह्या प्रत्येक पंचायतीक एक ग्रावंड जाय कित्याक हांगा खुबशे भुरगे खेळपाचे जे आयचे यूथ आसात ते स्पोर्ट्साक फुडें वचपाचे तांचे प्रयत्न आसात आनी ह्या दृश्टींतल्यान हांवें ठरयलें की प्रत्येक पंचायतीक एक बरो ग्रावंड करपाचें आनी ह्या हितूंतल्यान हांवें सगळे प्रपोजल मुखार हें करून लँड एक्विशन सगळो प्रोसेस कंप्लीट करून लास्ट काम फुडें व्हरपाचे प्रयत्न केले पूण ही कामां म्हाका दिसता स्थानीक जो आमदार आसा आयज आमचो प्रसाद गांवकार आसा हेणी हितून चडांत चड लक्ष घालून ही कामां फुडें व्हरपाक जाय आसली पूण आज पर्यंत ती तशी चालीक लागली ना थोडी काम चालू जाल्लें आनी तेजे नंतर कांय आज सगळें परत बंद जाल्लें आसा त्याच बाबतींत बाकीचीं कामां जी इतर जी डेव्हलपमेंट रोड्स म्हणा जावं बाकीचे ही हेजेर सगळें लोकल जो आमदार आसा तेणीच फुडें व्हरपाक जाय हे तेणी जर लक्ष घातलें जाल्यार निश्चितपणे तें काम इवन सरकाराच्या जर आमदारान लक्षांत घेतलें जे काम हांव पूण फुडें व्हरून तें काम कंप्लीट करतलो जाल्यार निश्चितपणे म्हाका अनुभव आसा जेन्ना हांव ऑपोजिशना पसून आसलो तेन्ना खुबश्यो फायली हांवें स्वता लक्ष घालून रोड्स आतां ह्या विशयाचेर उलयतालो हांव उलयना पूण हे रोड्स जावं बाकीचे हांव स्वता लक्ष घालतालो ऑफिसा कडल्यान जे सगळे प्रोसेस कंप्लीट करून हांव स्वता घेवन वचून ती कामां पूर्ण करपाक म्हाजे प्रयत्न जाले आनी म्हाका दिसता हांव आमदार जालो तेन्ना म्हाका एकय पर्यंत रस्तो आमच्या सांगे मतदारसंघाक हॉटमिक्स नासलो बाकी जे कन्स्ट्रक्शन सोड हॉटमिक्स हो एकय रस्तो नासलो पूण त्या वेळार हांवें की हे म्हाज्या मतदारसंघाक एक रोड्स जावं वॉटर सप्लाय ह्यो ज्यो अडचणी आसा त्यो प्रामुख्यान सोडोवपाची म्हाजी जबाबदारी आसा अशें म्हाका म्हाज्या मनांतल्यान दिसून हांवें ही सगळीं कामां पूर्ण केल्लीं आसा सांगे वाठाराक ह्या दिसाक दोन मुद्दे चड गरजेचे आसात ते म्हणल्यार एक शुगर केनाचो प्रॉब्लम जे फार्मर्स आसा खंय तरी कुड्डी साकून लोक शेपल जाले वाड्यां बसले ह्या तुमच्या वाठारांत बसले आनी सेम जो मुद्दो परतून येता फॅक्टरी बंद पडटली अशे टायमार खंय तरी पॉलिटिक्स इनवॉल्ड आसा ह्या मुद्द्याचेर आनी दुसरी गोश्ट जेन्ना रिहॅबिलिटेशन म्हणटा आमी जेन्ना वाडेच्यान लोक ह्या वाठारांत बसले इवन वालकिणीर भाटी वाडे 1, 2 कॉलनी जाली अशे टायमार जेन्ना ह्या लोकांक जे प्लॉट मेळपाचे आसा अशे टायमार खंय तरी ह्या मुद्द्याचेर पॉलिटिक्स इनवॉल्ड आसा तुमच्या टायमार सुद्दां हो मुद्दो चालू आशिल्लो ह्या मुद्द्याचेर तुमकां कितें उलोवपाक जाय जे आतां प्लॉट अलॉटमेंट जावपाचे आसा थोडे म्हणटा आमी केले थोडे म्हणटा मिटिंगी जालोच ना ह्या मुद्द्याचेर कितें म्हणपाक जाय तुमकां जे जे सरकाराचे जे म्हाका दिसता त्या वेळार म्हाज्या लक्षांत येता की 72 फॅमिली मिसींग जाल्ल्यो तांकां जमीन मेळनासली एग्रीकल्चर आनी हावजींग घराची आनी ही जमीन दिवपा साठी त्या वेळार आमची मागणी आसली डिमांड आसली आनी काही कारणास्तव काही हांव तेजेर वचना किंवा जो विशय आसा म्हाजें एकच आसा की त्या लोकांक आज जवळ जवळ म्हाका दिसता 30 वर्स जाली ह्या विशयाक ह्या लोकांक जमीन मेळपाक जाय ह्या हेजे हांव आतां सरकारा कडेन होय विशय हेजे व्हरून बाबा कशे प्रकारे ह्या लोकांचे जो विशय आसा सोडोवपाचो ह्या विशयाचेर म्हाजें लक्ष घालून आमचे जे WRD मिनिस्टर जावं एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांगा काही तांत्रीक गोश्टी अडचणी आसल्यो जाल्यार त्यो कशी सुटाव्यो करपाच्यो आनी ह्या लोकांक कशे प्रमाणे हें करपाचें म्हाका दिसता पयलींच आमदारान मिटींग घेवन हो विशय फुडें व्हरपाचे प्रयत्न केला तितूंत म्हाजेंय हें आसतलें की ह्या लोकांक मेळपाक जाय आतां त्यो कशे प्रकारे दिवपाच्यो त्यो सरकारा कडेन हें आसा न्ही ते मुखार व्हरून हें करप तुमी स्वता फार्मर जेन्ना शुगर केनाचो प्रॉब्लम खंय तरी संजीवनी शुगर केन फॅक्टरी बंद पडपाची मार्गार आसा लोक
डिवायड जाल्या की थोड्यांक रोवपाक जाय थोड्यांक नाका अशें टायमार तुमी कितें सजेशन गव्हर्मेंटाक दिता आनी जे तुमचे सद्याचे आमच्या ह्या वाठाराक सांगेचो वाठार आसा पॉलिटिक्स खंय तरी इनवॉल्ड आसा की फॅक्ट्री चालू करप थोडे म्हणटा रोवप अशें टायमार पॉलिटिक्स सायडी दवरून तुमी ह्या सांगेच्या लोकांक तशें गोंयचे जे शेतकरी संघटना आसा तांकां कितें सांगपाक सोदता संजिविनी साखर कारखान्याचे बद्दल. संजीवनी साखर कारखानो हो भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरू केल्लो. एकूच दृश्टीकोन म्हणल्यार ह्या भागाक शेती वेवसाय वाडपा जाय आनी आज पर्यंत हो म्हाका दिसता गेल्ल्या वर्सा चालू जालो ना पूण तेजे नंतर कंटिन्युअस हो ही फॅक्टरी चालू आसली. अशा वेळार म्हाजें मत आसा की ही फॅक्टरी चालू उरपा जाय. गोंयाक एकमेव हो एग्रिकल्चराचेर आदारीत हो फॅक्टरी आसा आनी ही फॅक्टरी चालू उरपा जाय. आतां ही फॅक्टरी म्हाका दिसता गोंयची आमची जी शेतकरी संघटना आसा तेंच्यांनी एक तर स्टाम हें करपा जाय आमी ही फॅक्टरी चालू उरपा जाय. कित्याक म्हाजें मत आसा की हांव गव्हर्मेंटा सरकारा पर्यंत ह्या विशयाचेर हो विशय सरकारा पर्यंत व्हरून ही फॅक्टरी आसा ती चालू दवरपाचे म्हाजे जे विशय आसा ते मांडपाचे आसा. आनी म्हाका दिसता की आमचो सरकार आसा आज भारतीय जनता पार्टी आनी गोंयाक जो BJP सरकार आसा हो सरकार पूर्णपणे ही फॅक्टरी चालू दवरपा साठी ह्या सरकाराचे प्रयत्न आसात.